Power Minister threatens to send non-performing electricity department workers home. Says list of such employees is almost ready. Alleges consumers have misused power during lockdown. Kalangut police snapped 13 persons for murder of Delhi native for murder of him over a mobile deal. As the third phase of lockdown begins, Monday sees long queues of people buying liquor. Crowds come out all over the state. Norms relax over pillion riders, four-wheeler drivers, 255 buses to ply, says Minister. I'm Anjani and now the news in detail. Power Minister Nilesh Kabral has said that action will be taken on the non-performing employees working in the electricity department. The list of such employees is almost ready. Action will be taken or they will have to take VRS. The minister also said that no concession on bills will be given as people have misused power during the lockdown. Watch this. सिस्टम असो आसा की ताका तो लिडरशीप आसा आमचो सीएम असो लिडर आसा बरो आनी ताणें लिडरशीप दाखोवपाक जाय म्हाका कांयच ना हांव म्हाज्या डिपार्टमेंटान म्हाका ताणें फ्री हँड दिलो हांव ते सगळे आसा पळय एक तरी हांव सीएमाक सांगता की जे आमचे थोडे आतां हँडिकॅप्ड आसा ते काम करतरी कोण पडल्या कोण थोडे बेबदे आसा आनी सोरो पिता आतां ड्युटी सोरो पिना रातचे पिता आनी मागीर काम ताका पोलार चडपाक मेळना लास्टान ताका एसेंब्लीन हांवें तुका क्वेश्चन आसा खबर आशिल्लो हांवें स्ट्रिक्ट सांगलें जे पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते वयर चडना घेवचो ना हांवें 25 जाणां घेवना म्हाजे पद्दतीन हांव म्हजें काम करता पूण आज पासून म्हाका तूं पयस जाता गव्हर्मेंटान सर्वंट काम करना काडलेलें म्हाका दाखयचें हांवूय पळयता हांव तेजे फाटल्यान लागता मागीर कशें करपाचें तें पूण एक सिस्टम म्हाका करपाक जाय हांव आतां सीएमाक नोट मूव करतलो की एक तरी आमचे जे स्टाफ आसा जे नॉन वर्किंग स्टाफ खूब त्रास जाता तांकां इजी ते खंयचे पॉलिटिकल फोर्स येता कोणाचो कॉल येता आनी ते हांगा तांकां वीक पोस्टींग दिता आरे वयर चडना जाल्यार हांवें चडपाचें लायटीचेर निलेश काब्राल पोलार लायट चडपाचें तेणें काम करपाचें ना ना ते पडला ते तांकां हें जायना तांकां सिका आनी कितें आसा म्हूण तांकां ते स्टेशनाचेर घाल तसलें करचो ना हांव आज पासून करूं ना आनी हेजे फुडें जे हांवें ऑलरेडी म्हाका दिसता फूल लिस्ट काडला की हे लोक काम करना हांव सीएमाक आतां सांगपाचो आहा तांकां तरी कंपल्सरी VRS दी कितल्या जाणांची लिस्ट आसा ते हांव शेअर आतां करूंक शकना. Power Minister Nilesh Kabral also said that no concession for domestic use as people have consumed maximum power. Some have even increased power points and installed ACs and other appliances without permission, causing feeders to drip. Watch. तूं चिंत मरे डॉमेस्टीक हावसहोल्ड कनेक्शन घरा रावले लायटी फ्रीज सुद्दां चालू म्हाका आतां लायफान प्रॉब्लम पडटा कितें जाला आतां घरा कडेन लोक रावता पळय तेणी इल्लिगल AC बी घातल्या आतां कन्जम्पशन चड जावपाक लागल्या आनी फिडर जे घरचे फिडर वयता पळय ते ट्रीप जावपाक लागल्या कितें प्रॉब्लम जावपाक लागला म्हाका दिसनी ओके सो तांकां आनी कशें बेनिफीट दितले घराचे घरा सगळे घरा आसा घरा लायटी चालू तांकां न्हू फक्त एक डॉमेस्टीक आनी जे कमर्शियल आसा अप्रूव्ड लोडा परस चड यूज करता हय अरे मागीर तूं कसो तांकां बेनिफीट दितलो ओके कमर्शियल कंज्युमर जे आशिल्ले तांकां मिनिमम डिमांड म्हूण आसता चार्जीस ते मिनिमम डिमांड चार्जीस ना करपा खातीर आमचे खुबशे रिप्रेजेंटेशन येयले सो सीएमा कडेन हांवें डिस्कस केला एंड सबमिटेड द फायल and CM is positive on the note, but the decision will be taken in the evening when he has a conference again with the officials. Okay, कशें तांकां benefit दिवं शकता. So minimum demand charges will be thought of by Honorable CM on giving benefits to all industry who were off in these 2 periods. कितें जाला problem कितें जाला की minimum demand charges are not made by us. आमी जे गोंयान electricity करना, we are also bringing electricity from outside the state. आनी ते आमचे कडेन minimum demand charges घेता. So that is why we have to give back so that it can recover. So आम्ही representation केल्ले आसा मिनिमम डिमांड चार्जीस वेव ऑफ करपाक पूण तो वेव ऑफ करपाचें अशें दिसना फायंड सम सोल्युशन टुडे इवनिंग आनी आमी जे नॉर्मली 1 तारखेक बील रेज करता फॉर आमचे जे मिनिमम डिमांड चार्जीसाचे लोक अरावंड कंज्युमर जे आसा म्हणजे हाय टेन्शन कंज्युमर HT कंज्युमर म्हणटा तेजें बील आमी रेज करूंक नाशिल्लें. Our video journalist Amar Chavaria in Panachi. State government has allowed 2 people on a 2-wheeler as Goa is classified into green zone. Now, Transport Minister Mervyn Gudino on Monday said that helmet won't be compulsory for pillion riders, but they should compulsorily wear a mask. आमच्या आमी तुमकां एलाव करता अप्लाय करपाक एक पॅसेंजर घेवन दुसरो इश्यू आयलो फाटल्या हा बसतलो तो हेल्मेट घायल्यार तेच हेल्मेट प्रत्येक जो पॅसेंजर बसता तो ताका यूज जाता
आनी हे आमी जे मास्क घालता ते कितें मास्क घालून कितें फायदो तो म्हणपाक लागलो. हे मास्क घालून फायदो ना, कित्याक क्रॅश हेल्मेट तरी घायले जाल्यार एक एक दुसरे वेगळे वेगळे लोक आसता. सो तेका लागून आमी डिसायड केलं की फाटलो जो आसा तेका हे कोवीड हे जावचे पयस फाटले एग्जेम्प्ट आसतले. आमी फाटलो पिलियन रायडर आहा तेका क्रॅश हेल्मेट घालना जाल्यार जाता म्हणून हें हांवें तांकां सांगलें. रिलॅक्सेशन आमी तुमकां दिता. But they will have to wear a mask. They will have to wear a mask. Mask is compulsory. Kadamba buses have also resumed plying. Kadamba Transport Corporation has deployed 225 buses in the state for public transport. Buses were operating with 50% capacity. Mostly KTC buses were seen plying to their destinations. Private buses were parked on bus stand. Only one passenger per seat was allowed in the bus as part of social distancing measure. प्रायवेट ना अजून जावना. आमचेच चालू आसा. कितें सिच्युएशन आसा की लोक कशे कंट्रोल जाता? लोक म्हणजे आयच्यान न्यू स्टार्ट केला सिस्टम. सकाळी 7 ते सांजे 7 पर्यंत कळ्ळें. आनी जे पयलींचे टायमींग आशिल्ले पयलीं जितले आमचे टायमींग आहा तितले गाडी स्टार्ट केले. सगळे बसी हय हय कसा रिस्पॉन्स कसो आसा? हां रिस्पॉन्स बरो आसा. कितले पॅसेंजर घेता तुमी? पॅसेंजर 14 नाल्यार 19. हय जशी कॅपॅसिटी आहा बसी ते एका सिटार एक पॅसेंजर. KTC would also send back people from neighboring and nearby states stranded in Goa. The buses will be deployed once KTC gets permission from the collector. We will operate in the nearby state like Kerala, Andhra, Tamil Nadu, Karnataka and Maharashtra. Gujarat maximum. because there are Bihar बी ते डिस्टन्स कमी चड आसा आनी ते परवडपाच्यो ना गाडयो. इट टेक्स अराउंड 6 days फॉर ऑपरेशन. वचपाक 3 दीस आनी परत येवपाक. आनी ड्रायव्हरांकूय थंय जेवणाचे तेजे प्रॉब्लेम आसा. सो इतले लॉंग डिस्टन्स वी मे नॉट गो बट नियरबाय स्टेट्स वील ऑपरेट. वी हॅव परचेज मशीन्स. आमी ती बरोबरच गाडया वांगडा दिता सॅनिटायझेशन करपाक. सो वेन वी कम फ्रॉम दॅट सायड बिफोर एंटरिंग गोवा वी सॅनिटायज एंड देन वी एंटर दी गोवा. However, commuters in Ponda were upset as they had to wait for hours for KTC transport. Listen to them. 5 जायला पण आता एकूय बस जावना. मडगांवच्या बसी येऊन अजून मडगांवच्या येऊन 4 वाजले. प्रॉब्लेम मरा 7 ते 7 म्हणून सांगल्या. मडगाव बसी ना. 4 नंतर बस अजूनही आयलीच ना. मॅनेजरांचो फावर घेवन आमी हांगा आतां 4 घेवन रावल्या. फावर कितें उरची आनी हें सोशल डिस्टन्सींग. तुम्ही कामा गेल्ले 4 येऊन राविले. कोण वचपाचे तुम्ही? परत हांगाच आसा. कोण वचपाचे? मडगाव एकूय बस ना. ना वास्को गेली 3 बसी. सावड्डे 3 गेली. गावणे 2 गेली. मडगाव ना 4 गेल्ली काय खबर ना म्हाका. 4 हांव पावल्या. ही बस खंय वता ना? ही बस दिसता म्हाका वाळपय. मडगाव बस ना तुमकां? ना 4 आयल्या हांव. Our reporters Hiru Male, Sandeep Kamulkar and Krishna Naik from Vasco, Maps and Ponda. Migrants are lining up to get permissions to go back home. Chief Minister Pramod Sawant said that more than 80,000 workers have registered and they would leave toward their hometown in the special trains within 2 days. However, in a twist, some people allegedly from outside the state were found at Baga, leading to an uproar from locals. Government has allowed migrants to go back home. They have been asked to fill details and special train Shramik Express. They have been asked to fill details and special train Shramik Express has been arranged to send them back. BJP spokesperson Sambit Patra has announced that Indian Railways would give 85% subsidy for the ticket fare while state government would pay the remaining 50%. रेल्वे मिनिस्ट्रीन परमिशन दिवपा जाय ना. 2 ट्रेनी आसा. आमकां सगळो रिकॉर्ड मेळ्ळो पण खंयची पयली ट्रेन सोडप तें चल्लां. सगळें जाल्या उपरांत एखाद्या वेळी 2 दिसाच्या भितर पयली ट्रेन सोडली वयतली. ओके. कितले मायग्रंट्स रजिस्टर जाला? आयज तर म्हाका दिसता 80,000च्या वयर पावले. की तांकां इंस्ट्रक्शन दिलां की तेंगे ऑफिसरांक की तुमी ऑनलायन करा म्हणून. जेन्ना ते ऑनलायन करपाक शकता जे लेबरान ऑनलायन करपाक जाता जाल्यार ते आनी आंगेपण आशिल्ले न्ही. सो तांकां म्हाका दिसता कलेक्टरान तांकां एक टेबल जावं तांकां एक स्टाफ
एक्सेस स्टाफ आमचे कलेक्टर गव्हर्मेंटा कडेन सो तांकां तो स्टाफ धरून तांची फॉर्मां भरून दिवपा जातालें ना जाल्यार तांकां फॉर्मां तर दिया सो तांकां वेबसायट तांकां कांय खबर ना ऑनलायन वेबसायट खबर ना सो ते मायग्रंट कशें करतले आज म्हाका सकाळी 9:30 सकाळी येवन आशिल्ले अजून पासून तेंगेले कांय प्रोसेस जायना सो आतां पळोवपाक गेल्यार एक आमचो हांगाचो एक भुरगो गांवां वचपाक सोदता कोल्हापूर तेजो बापूय मेला आनी एकटोच तेजो चलो आनी ताका उज दिवपाक अग्नी दिवपाक कोणना सो फक्त तेजो एकटोच चलो दिवपाक शकता तर आतां ताकाय परमिशन मेळना हेजेर म्हाका प्रमोद सावंतान आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत सीएमान हेजेर कितें तरी दखल घेवपा जाय आनी आमचे कलेक्टराक एडवायज करपा जाय की तांकां बरें सारको इजी प्रोसेस आतां दिवचो. There was confusion at Baga in Kalangut after local found a vehicle bearing Andhra Pradesh registration number and travelers staying in a local guest house at Baga. आयज हांगासर हैदराबादसून 2 गाडयो येयला त्योय बी प्रायवेट व्हेकल आनी तेंच्या वांगडा म्हाका दिसता फॉरेन ट्युरिस्ट आहा एक्चुली तांकां दाबोलीमसून फ्लायट आहा आनी तेंचे पासीस जे आसा ते हैदराबाद टू गोवा दाबोलीम आनी बॅक 3 तारखेर तांकां ते येयला ते आनी 6 तारखेर तांकां परतो पावूंक जाय आनी ते दाबोलीमसून हांगासर पावले आनी तेन्ना हांगासर आमच्या लोकलांनी तेंचे ते गाडयो पळयल्यो आनी हांगासर मातसो अलर्ट जालो आनी लॉकडावन एक्सटेंड जाला आनी पुलीस कंप्लेन केला आनी हांगासर पुलीस येयला आनी ते आतां सद्या कारवाई करता तेचेर म्हाका दिसता तेंच्यांनी बेगीन ताबडतोब एक्शन घेवचें कारण तेंच्यांनी अगर जर तर पॉझिटीव कॅरी केला जाल्यार आमच्या वाड्याक धोका जावंक शकता आनी जसो आमच्या सीएमान आमचो ग्रीन झोन डिक्लेअर जाल्लो आसा तेकाय धोका जावंक शकता तेका लागून बेगीनच्या बेगीन हेचेर कितें ते तांकां चॅकींग करून तांकां हांगासरसून शिफ्ट करचें. Our reporter Ramesh Naik Rao from Margaon and video journalist Amar Chauria from Panji. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. 13 people have been arrested for a murder that took place in Kalangut on Monday. Delhi native Sumit Jaiswal was murdered at Kalangut market by a group of people over a mobile phone deal that went sour. 23-year-old Sumit Jaiswal, working as a waiter on a private beach shack in Kalangut and a native of New Delhi, was murdered by around 15 to 17 accused persons after an argument. He was assaulted and deadly weapons such as iron pipes, wooden dandas and iron rod causing him head injuries. The accused persons also assaulted co-worker namely Shamsad Khan Malik, a native of UP, resulting in a Delhi and thereby committing this murder. Motive of the crime is the deceased person had gone to the search of the associates of the accused person who had taken a cash amount of 2,500 rupees from the deceased person on a pretext of selling one mobile phone which was never given. Furthermore, SP North Krish Prasoon, accompanied by SDPO Porvaram Edwin Colasso, personally visited the scene of the crime and integrated the accused persons apprehended in this case. He also gave directions to PI of Kalangut, that is Nolasco Raposo, regarding the further investigation in this case. The State Forensic Science team also visited the scene of the crime and assisted the local police for lifting valuable evidence in this case. It's a Goa 365 Bureau report. Verna police on Sunday arrested a 63-year-old residing in Sankori for growing cannabis in his house. The accused has been arrested under Section 20AI of NDPS Act, and Verna police have seized the illegal cannabis plant under Panchanama after following all mandatory provision of NDPS Act. According to the Verna police, the accused, Irene Rodriguez, was found cultivating cannabis plant illegally and found taking care and gardening grown cannabis plants weighing almost 3.762 grams amounting to 3,76,000 rupees in his property near the old church at Sankwar. Our reporter Hiro Mahale in Vasco. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The lockdown 3 has begun across nation with many relaxations in different places. On Monday, long queues of people were seen outside liquor shops to buy alcohol. Though many were seen wearing masks and maintaining social distance, some were trying to buy liquor without following the norms. Watch the story in detail.
On Monday, it was the first day of the lockdown 3.0. Earlier, the government on Friday had decided to extend the nationwide lockdown by 2 weeks till May 17 as the deadly coronavirus cases continue to rise in other states and districts. The Home Ministry had said that the sale of liquor and other items will be allowed within the districts or falling in the green and the orange zones after ensuring maximum 6 feet social distancing. Not more 5 persons will be allowed at one time at a shop. We at Goa 365 went across the area to highlight the scenes outside the wine marts and the shops. Watch this story in detail. सोशल डिस्टन्स आमी 1 मीटर फॉलो केल्लो आसा. दुसरी गव्हर्मेंटान जे आमकां जे रुल्स सांगल्या त्या प्रमाणे आमी सगळे एक विश्वाचेर कर करून दिल्ले आसा. तसो आमकां टायमींग सकाळीं 9 ते सांजचे 6 वचून दिल्लो आहा. तो आयच्यान स्टार्ट आमी फॉलो करतले. लास्ट 40 days आमी शॉप क्लोज आशिल्ले आनी आयज सकाळींच्यान बेगीन आपण लायनी लागलो. लोकांक मास्क घातले शिवाय सोरो दिवंक शकना. तशें स्टाफ हांव 50% स्टाफ आहा म्हाजे कडेन आनी ताका प्रत्येकाक मास्क दिल्लें आसा. लोक जे येता ताका विदावट मास्क सोरो दिना आनी आयज लोकांक संवय जाल्ली आसा. आमचे शॉप तर 40 दिसान उगडले जायत तर लोकांक संवय जाली मास्क घालूनच सोरो बाकीचो वेपार घेवपाचो. ग्रोसरी शॉप आनी खंय गेल्यार लोक मास्क घालता म्हणटकच सोऱ्याचे आनी आमी स्पेशल लोकांक सांगचें पडना लोक घालूंक जाय. गर्दी सकाळीं उगडना फुडें लायनी लागल्यो आनी त्यो सकाळीं 9 ते 12 पासून लायनी लागल्यो. आतां नॉर्मल जालें आनी ट्युरिस्ट नासल्या कारणान सेल फक्त लोकल न्ही. लोकल सेलाचेर आमी सद्याक बिजनेस करता. फक्त लोकल सेल ट्युरिस्ट घेवपाचें ना. आनी लोकल सेल कितें सगळे कोण घरा व्हरून घेवपाचे तसलेच ते बार्रां बंद न्ही. बार्रांवाले कोण ना पूण घरा व्हरपी ते आपल्या लिमिटाचेर व्हरतले. तसो सोऱ्याची सामके लोक तुटून पडटाले तशी वायन शॉपां उक्ती आसून धंदो जाता असो ना. वायन शॉप सगळी उक्ती जातली पण लोक घरा व्हरपाक 6 बाटल्यो बियर, 1 बॉक्स बियर जावं 1 बाटली 2 बाटली ज्यो बॉक्सांनी व्हरताले ते आमची गिरायक ना. कालूच आमकां परमिशन मेळ्ळा ओपन करपाक वीथ किपींग डिस्टन्स ऑफ 6 feet. सगळे लोक मेंटेन करता आनी ते आमकां सपोर्ट करता आमी तांकां करता आनी आमी सगळ्यांक स्टाफांक आमच्या मास्क दिला. लोकूय मास्क घेवन येता तांकां लिकर आमचो हांगा बोर्ड आसा नो मास्क नो लिकर आनी प्रॉपर सॅनिटायज कस्टमरांक आमी सॅनिटायझर वापरता सुद्दां आमच्या स्टाफांकूय दिता. आनी गर्दी पडटा. आज फर्स्ट डे ऑलमोस्ट 30-35 days जाले आमची बंद आसा. सो आज भरपूर गर्दी आनी लोक बरे भशेन अशेंच घेवचे आनी आमी अशेंच मेंटेन करतले आनी अशें खूब दीस चल्ल्या पूण अशें हांव मागतां. गिरायक तसे मोठे प्रमाणात जावना कारण बारवाले टोटल बंद आसा. सगळे चडशे आमचे बारवाले धरताले न्हू आनी आवटसायडर ट्युरिस्ट कोण ना ते आमी गिरायक आमचे खूब कमी जाले. तशें पळोवपाक गेल्यार मार्केट बरें कमी आसा. कमी आहा म्हणजे पयलीं जाता तशें जायना. आयज जालें म्हणून फाल्यां जावपाचें ना अशें आसा. कारण कितें आसा थोड्यांक अशें आशिल्लें तशें. आज कितलो टर्नओवर जालो तुमगेलो? आज तसं एक 20,000 30,000 20,000 जालो. अशी पयलीं चड जालें न्ही ना. पयलीं म्हणल्यार कमीच. आतां मातशी हे खातीर मातशी लोकांनी हें केलां. आयज ओपन केलो म्हणून मार्केट तशें ट्युरिस्ट ना न्हू. ट्युरिस्ट सगळे पणजेच आसता. ओके म्हणून तरी सुद्दां कितें आमकां कोणी ट्युरिस्ट ना जाल्यार असं मार्केट वाडटा ना. तशें कोण ना. 2 कोटी लास्ट टायम. नांव कितें तुजें? आनंद नायक. Thank you. India entered into third phase of lockdown on Monday. However, in Goa, life has started limping back to normality as the state has been classified as a green zone. All non-essential shops were open and people were also seen rushing to their workplaces. Goa started lockdown 3.0 with a lighter note. As all government offices and few private offices were open, the hustle and bustle of traffic was back on the roads.
Markets were closed, but the shops in the residential buildings were open. Not only groceries, but shops selling other items also opened for business. However, in Panje, outside the market complex, all shops were closed. Even in the fish market, a few vendors were seen selling fish, but the market was not crowded as usual. Watch. कलेक्टरान आमचे मागणे आसा कितें आमी कितें रिक्वेस्ट केल्या ताजेर आमी विचार करता आनी तुमकां आमी मार्केट ओपन करपाचो एक मुभा दिता चान्स दिता अशें आमकां सांगलें पण आमकां जो पर्यंत गायडन्स येना तो पर्यंत तुमकां आमी ओपन करून दिवपाचें ना जेन्ना गायडन्स येता तेन्ना तुमकां आमी फोन करून सांगतले की बाबा तुमी ओपन करचें काय ना करचें तशें त्या प्रमाणे कलेक्टराचे ऑर्डरी प्रमाणे आमकां काल तेंचो मेसेज आयलो की तुमी मार्केट ओपन करूं शकता पण मार्केट जर ओपन करतले जाल्यार तुमकां सोशल डिस्टन्सींग हें पाळचें पडटलें प्रत्येक वेपाऱ्यान सामान किंवा हे आसा ते भायर लावंक मेळपाचें ना तुमी ते तुमच्या शटरा भितर लावचें तशेंच सोशल डिस्टन्सींग एक मिटर किंवा 6 मिटरा प्रमाणे तुमी डिस्टन्सींग दवरचें तशेंच जे दुकानां जी आसा ती वांगडा सगळीं ओपन करूंक मेळची ना तुमी ते एक डिस्टन्सींग आसा ते तुमी बरोबर पाळचें आनी त्या प्रमाणे तुमी दुकानां ओपन करची आमकां मेयरान मेसेज धाडलो की तुमी आज मार्केट सांगल्या प्रमाणे ओपन करूं नाका आमी तुमकां गायडलायन्स दितले आनी त्या गायडलायन्सा प्रमाणे तुमी तें मार्केट ओपन करचें तशें आयज कॉर्पोरेशन मेयर तशेंच कमिशनरा कडेन आतांच मिटींग जाल्लेली आज 12 सुमार त्या मिटिंगे प्रमाणे तेंच्यांनी सांगलें की तुमी एक चार्ट करात तुमकां कशें जाय ते चार्टा प्रमाणे आमी ते पळयतले कशें बसतात आनी त्या प्रमाणे तुमकां आमी बसोवंक दितले त्या प्रमाणे आमी आयज सगळे जे बाजारांत वेपारी आसा ते आयज सकाळी दुकानां उक्ते करपाक येयल्ले पण आमी तांकां आयज उक्ते करूंक दिवना आयज टोटली मार्केट बंद आसा फाल्यांच्यान जी गायडलायन्स मेळटले आनी कॉर्पोरेशन तशें कमिशनर जी कितें ऑर्डर काडटलो आनी त्या प्रमाणे दुकानां आमी उक्ते करपाक तयार आसा तशेंच आमचे वेपारी सुद्दां हेका सगळे तयार आसा आज तेंच्यांनी आमकां सांगलां की तुमचें कितें प्लानिंग आसा आनी तुमचें कितें हें आसा तें आमकां सांगा आनी आज सांजचें तांकां आमी व्हरून दाखयतले कशें कितें करपाचें आनी तेजें डिस्कशन करून ते आमकां फाल्यां ओपन करून दितले. Mapsa market was reopened on Monday. The market will be only allowed to open from 9 in the morning till 6 in the evening. Street vendors meet to sit to sell the items maintaining social distancing. Even social distancing was also observed by the customers visiting the market. आमकां गायडलायन्स घातल्या आनी त्या गायडलायन्सीन आमी आमची दुकानां ओपन करपाक सुरवात केल्या आयज सोमार दिसा 50% दुकानां ऑलमोस्ट ओपन जातात थोडी दुकानां जावंक नात काही कारणामुळे व्यापाऱ्याक कम्युनिकेशन जावंक नासतलें म्हटल्यार 50%च्या वयर दुकानां ओपन जावची ना म्हटल्यार सबसिक्वेंटली इल्ले परफॉर्मन्स पळोवन आमचे गायडलायन्स आमी फॉलो करता काय ना ते पळोवन चीफ ऑफिसर म्हापसा म्युन्सिपालिटीचो तेणें सांगलां की आपूण सोशल डिस्टन्सींग नॉर्म्स स्ट्रिक्टली जर इम्प्लिमेंट करता आनी जर फुटपाथी सगळ्यो जर दुकानदार क्लियर दवरता जाल्यार आपूण बाकीचे शॉपां बी ओपन करपाक दिता. Our reporters Sandeep Toyekar and Ramesh Naikrat from Margaon, Sandeep Kamulkar from Mapsa and video journalist Irshad Sheikh from Panje. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.gaur365.tv. Follow us on Facebook, Gaur365TV, and subscribe to our YouTube channel, Gaur365TV, or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching.